प्रधानमंत्री वांगडा बी मिटींग जाली, कितें अनाउन्समेंट जावं कितें आसा? माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी वर्तगाळ मठाचे 550 वर्सां पूर्ण जाता. 30 नोव्हेंबराक कार्यक्रम आसा. वर्तगाळ मठाचे अध्यक्ष बाब श्रीनिवास देगपे हांचे म्हाज्या बरोबर प्रधानमंत्र्याक गोंयान इन्वायट ह्या कार्यक्रमा खातीर करपाक गेल्ले. प्रभू रामचंद्राची 70शी व्हडली मुर्ती म्युझियम क्रिएट करतात वर्तगाळ मठात. त्या कार्यक्रमाक इन्वायट करपाक पीएमा खातीर केल्ले. फायनली रिशफलाचे आता सद्याक नांवां ही अनाउन्स ताजेर कितें उलोवपाचें आसा? टायमींग डन जालो, आतां तरी सांगा सर कितें. पांच जाणांक दिगंबर कामत आनी रमेश तवडकर तांकां फाल्यां मंत्रिमंडळाची शपथ जी आहा पळय ती फाल्यां दिता 12 वरांची दरबार हावसांत. आनी ताजे फुडें बी कितें आसा आणि बाकीचे उरिल्ले बरें सर. हॅलो.